बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तां कर्मिलीत याजकांचे नावी मोगसो प्रणाम. कर्मिल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज फेब्रुवारी महिन्याची 27 तारीख प्राचीत काळाचो पयलो हप्तो आणि आज आमी नारेकाचो सांग ग्रेगोर एक मोठवाशी आणि पवित्र सभेचो दोतोर हाचो उडास आमी काडटा. आयच्या इंग्लिशांत पयल्या वाचपाचेर आपुरबायेचो नियाळ आसा, तो तुमी आयकोचो. आनी आतां हांगासर कोंकणींत आयच्या वांजलाचेर तुमचे संगता नियाळ करूंक आशेता. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 5 वळी 20 पर्यंत. जेजू आपल्या शिसांक सांगा लागलो, शास्त्र्यां आनी फारिजेवांचे धर्मदृश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या राजान रिगचे नात. आमच्या पुर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां, जिवेशी मारी नाकात. जो कोण जिवेशी मारता ताका निती सभे जडतेक उबो करीजे. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताका निती सभे मुखार हाडिजे. आनी जो कोण आपल्या भावाक आरे पेद्दा म्हणटा ताका सनेद्रीन सभे मुखार हाडिजे. आनी जो कोण ताका आरे पिशा म्हणटा ताणें यमकोणाच्या उज्यान लासजे. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध खंय आसा म्हूण तुका उगडास येत तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा. उपरांत फाटीं येवन तुजी काणीक भेटय. तूं आनी तुजो वादी कुडतीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जा. नाजाल्यार वादी तुका निती करता अधीन करीत आनी निती करत तुका पार्यांच्या हातान दीत आनी तुका बंदेन घालतीत. सतत हांव तुका सांगता, पयशाक पयसो फारीक करीसर तांचो तूं भायर सरचो नाय. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भणीनो, एक सवाल खासकी नियाळाक. कितले जण आमी आल्तार लागीं येताना प्रत्येक जावन इगर्जेंत मिसाच्या बलिदानाच्या आल्तारी लागीं वेताना राग घेवन येना. ऑफकोर्स आमी बरें न्हेसोन येता. आमच्या हातांत मागणेची पुस्तकां आसतात. थोडे फावटी बायबल घेवन येता. तशेंच आमच्यो काणिको हाडून येता. पूण भितरल्यान नाबुकसाणें, आदले घाई, द्वेश, अतृप्ती. आनी आज जेजू एक उतर सांगता, जर तूं अशें म्हजे मुखार येताय जाल्यार पयलें वच आनी राजी जा. गो एंड रिकन्सायल फर्स्ट. मिसा उपरांत न्ही, येवच्या हप्त्यान न्ही तुका केदळा खुशी जाता, केदळा तुका साध्य आसा त्या दळा बदलाक तो म्हणटा पयलें फर्स्ट वच आनी राजी जा. तर आतां हें वाचप आमी आनिल्लो गुंडायेन समजूंक प्रयत्न करया. जेजू म्हणटा, शास्त्र्यां आनी फारिजेवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या राजान रिगचे नात. अनलेस योर रायचियसनेस एक्सीड्स दॅट ऑफ द स्क्रायब्स अँड फॅरिजीज. पण पयल्या शेंकड्यांत प्रत्येक जावन जुदेव धर्मांत हे फारिजेव
तुमकां येदळूच कळीत आसचे प्रमाणे धर्मशास्त्रांत एक्सपर्ट 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स तांकां. ताणें उपास केलो, ताणें दान धर्म केलें, ते पब्लीक रितीन मागतले, तांकां तांचो बायबल पवित्र पुस्तक सारको कळीत आसलो. भायल्यान ते रोल मॉडेल्स धर्म पाळच्यांत तांकां पळोवन आमी शिकचे. पूण जेजू म्हणटा तें पावना. अरे 100 पावना म्हळ्यार आनी कितें? कित्या खातीर जेजू अशें म्हणटा? कित्या म्हळ्यार तांची धर्मदिश्ट, तांचो धर्म पाळची रीत सक्कड बायल्यान मात्र ते कुणीकरणांतले पूण काळजांत द्वेश दवरताले. ते प्रद्वार आदारिनातले पूण काळजांत प्रद्वार आदारताले. ते रुली रेग्रो पाळताले पूण मोग पाळिनातले. आतां हांगासर जेजू एक नवेसांव हाडटा. तो कितें म्हणटा? इंटिरियर रायचियसनेस, आंतरीक धर्मदिश्ट. केवळ भायल्यान तुमी धर्मिश्ट म्हूण दाखयल्यार पावना, भितरल्यानय तुमी धर्मिश्ट आसूंक जाय. काळजाची पवित्रताय, काळजाचे शांतीपण, होलिनेस ऑफ द हार्ट. तर मुगाळ भोवन निबडिनो, आजय आमी भायल्यान बरे कातोलीक, आमी मिसाक वेताव, करेजमान उपास करताव, नवेना सुकयनाव. ह्या दिसांनी रेतिऱ्यो पुरो जाते आसा, तर खंयसर रेतिऱ्यो आसा थंयसर आमी मुखल्या कदेलार आसता. पूण आमचें काळीज कशें आसा? तें कोटसाणेन भरलां गे, खबरो करताव गे, इन्सल्ट करताव गे, द्वेश मोतीन वयताव गे. उडास दवरया. देवाक आमी करच्या नाटका मुखांत्र समाधान जायना. तो आमचें काळीज पळयता. सामुएलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 16 7वी ओळ म्हणटा, मनीस भायल्यान पळयता पूण देव काळीज पळयता. मॅन लुक्स एट एपियरन्स बट द लॉर्ड लुक्स एट द हार्ट. हो पयलो विशय मुगाळ भोवन निबडिनो. मुखार जेजू म्हणटा पळया, जिवेशी मारिनाका, जिवेशी मारिनाका. पूण जेजू म्हणटा राग, इन्सल्ट करचें, द्वेश दवरचें आनी नकलां करचीं, हें सक्कड मर्डराची बियां, सीड्स ऑफ मर्डर. केवळ सुरी घालून बंदूक सोडून मात्र जिवेशी मारचें न्ही. जर आमचें तें राग आसा, इन्सल्ट करची ताळणी आसा, द्वेश कान घेता जाल्यार आमचें तें येदळूच आनी एकल्याक जिवेशी मारच्याची बियां आसात म्हणून जालें. पळया, जुदेव कानुना प्रमाणे केवळ दैहिक रितीन जर एकल्याक जिवेशी मारलें जाल्यार ताका शिक्षा मेळटाली. पूण जेजू म्हणटा काळीज इम्पॉर्टंट. उडास दवर. द हार्ट मॅटर्स. कित्या म्हळ्यार जर तुका एका व्यक्तींत द्वेश आसा जाल्यार तो मनीस येदळूच तुका मेल्लें बरी न्ही. त्या मनशा लागीं तुका उलोवंक नाका. तो मनीस मुखल्यान गेलो जाल्यार तूं आनीक कुशींतल्यान वेताय म्हळ्यार तो मनीस आसूनी नातले बरी. सो ऑलरेडी तुवें ताचे लागीं आजच्या संबंधाक जिवेशी मारलाय. तेंच जेजू आज हांगा म्हणटा हेट्रेड इज द बिगिनिंग ऑफ डिस्ट्रक्शन. जर आमच्या काळजान आमी द्वेश दवरता जाल्यार ते नासाचें पयलें हंत. एव्हरी वॉर बिगिन्स विथ कंटेम्प्ट. एव्हरी ब्रोकन फॅमिली बिगिन्स विथ एंगर. एव्हरी डिविजन बिगिन्स विथ इन्सल्ट. न्ही कशें आमचे मदें तुटाफाट येवचे. ताणें म्हाका नकलां केलें, ताणें म्हाका इन्सल्ट केलें, ताणें म्हाका मर्याद दिवना. वयगी कुटाम कशें मोडटा? रागा वरवीं. जाकोब सांगता chapter 1 verse 20, human anger does not produce the righteousness of God. मनशाचो राग देवाची धर्मदिश्ट वा पवित्रताय आसा करिना.
भोवन न्ही बडी न्हू, आज आमच्याच जिविताचेर एक नदर मान पळोवया. कितले संबंध आमच्या जिवितांत रागा वरवीं, आमी उलोवच्या उतरां वरवीं, आमी थोडे पोटी आमचे थंय आसच्या त्या कोल्ड बिहेवियर वरवीं नास जाल्ले ना. राग कंट्रोल करूंकूच जायना फादर, कितलीं जाणां येवन म्हणटात राग कंट्रोल करूंकूच जायना. असल्या रागा वरवीं कितले संबंध आमी पाड केल्ले नात. थोडे पोटी नकलां करून उलोवचें, सरकॅस्टीक वर्ड्स, एकल्या ते आसचें बरेंपण पळोवंकूच जायना, बदलाक नेगेटिव्हच पळोवन आनी हे विशीं उलोवन आनी ह्या विशीं तिसऱ्या मनशा लागीं सांगून कितले संबंध आमी पाड केल्ले नात. आमी म्हणटा हांवें कांय जिवेशी मारूं ना बा, पूण जेजू म्हणटा तुवें तुज्या उतरां वरवीं तांकां गाय केलाय गी. मुंड्यांचें पुस्तक अध्याय 18 वोळ 20 म्हणटा की डेथ अँड लायफ आर इन द पावर ऑफ द टंग. पळया मनशा जिबेक कितली सकत आसा म्हूण. थंयसर तो बरयणार म्हणटा जिवीत आनी मरण जिबेक सकत आसा. एकल्याक जिवीत दिवं की ताका सकत आसा, एकल्याक मरण हाडूं की जिबेक सकत आसा. जर आमचो राग आमी कंट्रोलार दवरिना जाल्यार तो वीक जावन बदलता. ते देखून हो करिस्माचो काळ आमचें काळीज डिटॉक्स करूंक, काळजांत आसलें मेळें काडून उडोवंक. तिसरें मोगाळ भोवन न्ही बडिनो, जेजू म्हणटा जर तूं आल्तारी मुखार आसाय, आनी आल्तार आमकां केदाळाय पवित्र जागो, जावं इगर्जेंत जावं आमच्या घरांनी, नेगी आल्तार पवित्र जागो. आनी ह्या संदर्भी आनीकल्या विरोध तुका कांय आसा, द्वेश आसा, राग आसा म्हूण तुका कळटा जाल्यार थंयच तुजी काणीक सोडू, पाटिंगू वस आनी पयलें राजी जा. भोवन न्ही बडिनो, जुदेव संस्कृती प्रमाणे देवळांत बली भेटोवची आसा पळय, हें एक पवित्र काम. आनी असल्या पवित्र कामाक आयिल्ले उपरांत तें थंयसर अर्द्यार सोडून धांवचें बरी नातल्लें. तें तांच्यान चिंतूंक सयत साध्य ना. पूण जेजू म्हणटा तुवें पाळच्या ह्या धार्मीक रितीच्या की राजी संधान फस्ट. रिकन्सिलिएशन इज मोर अर्जंट दॅन रिच्युअल. तुका काणीक जाल्यार मागीर येवन भेटय सायबा, कांय जायना, पयलें वचू राजी जा. कितें सांगूंक आशेता जेजू? जेजू सांगूंक आशेता की देवाक जाय दया, सॅक्रिफीस न्ही. प्रवादी होसेया म्हणटा पळय चॅप्टर 6:6, आय डिझायर मर्सी नॉट सॅक्रिफायस. म्हाका जाय दया, सॅक्रिफीस न्ही. भोवन न्ही बडिनो, जर आमी आनीकले थंय जेजूक नेगारता जाल्यार आमी जेजूची कूड आनी रगत पवित्र येवकरिस्तान सेवोंक योग्य न्ही. जर आमी बोगसूंक तयार ना जाल्यार कुंगार घेता आसतना आमेन म्हणूंकय आमी योग्य न्ही. जुआंव आपणाच्या पयल्या पत्रांत म्हणटा, इफ एनीवन सेज ही लव्स गॉड बट हेट्स हिज ब्रदर, ही इज अ लायर. जर एकलो म्हणटा की हांव देवाचो मोग करता आनी ताच्या भावाचो वा भयणीचो द्वेश करता जाल्यार ताचे तितलो वडफड किरो दुसरो कोणी ना. पवित्र येवकरिस्त आमकां राजी संदनाक आपयता. त्या देखून हर एका मिसा वेळार आमी म्हणटा की हांव पातकी. मिसाचे सुरवेरच आमी म्हणटा हांव पातकी. आनी आमी म्हणटा शांती तुजे सोवें आसूं. कुंगार घेवच्या पयलें आमी शांती मागता. पूण हें तोंडपाशी जालां सोडून कितल्या मापान आमकां हाचो अर्थ कळीत आसा, गंभीरता कळीत आसा. भोवन न्ही बडिनो, आज म्हाका कोणा लागीं राजी जावची गरज आसा. कुटुंबाचो सांदो, एक सहोद्योगी, एक शेजारी, वा आमच्या फिरगजेंत कोणी एकलो. त्या मनशान कांय चूक केली आसतली, ताणें म्हाका चड दुखयलां आसतलें. पूण जेजू म्हणटा तूं पयलें स्टेप काणें, पयलें मेट तूं काणें. तूं अस्कत म्हूण न्ही,
बदलाक तूं क्रिस्ता सारको जाल्ल्यान. जायते फावटी आमी म्हणचे आसा सॉरी म्हणचें म्हळ्यार हांवें ताचे मुखार सालाम मारचो, ताचे मुखार बागोवचें, ताचे मुखार ल्हान जावचें. पूण जेजू म्हणटा ना, सॉरी म्हणटाय जाल्यार तूं अस्कत न्हय, बगार तूं क्रिस्ता सारको. जेजून कितें केलें कुर्सार? बापा तांकां बक्षी. ताणें पयलें मेट काण गेलें. ताणें येवन ताचे लागीं सॉरी मारलेलें न्हय. तशें मागच्या पयलें ताणेंच म्हळें बापा तांकां बक्षी. भोवन न्ही भयणीनो, राजी संधान जावचें म्हळ्यार जिखचें आनी सोलवचें न्हय. राजी संधान म्हळ्यार गूण जावचें, भलायकी जोडची, न्हय मात्र भायली बदलाक आंतरीक भलायकी. त्या देखून मुखार भोवन न्ही भयणीनो, जेजू आज म्हणटा वेगळी वेगळी राजी जाया. कोर्टाक येच्या पयलें वाटेर आसतनाच राजी जाया. म्हळ्यार कितें? वेळ करिनाकात. सर्ता जावन आमकां बरें करूंक आमी चिंतचें काल आसा, मागीर करता, फाल्यां करता, परवां करता, मागीर कांय जायना. त्या देखून जेजू म्हणटा ना, तशें वेळ करूंक जायना, वेळ करूंक जायना. तूं आनी तुजो वादी कोर्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जा, इमिडिएटली, मागीर ना, डू नॉट डिले. कितें म्हळ्यार तूं मागीर करता, परवां करशी म्हळ्यार तुजे तियारची कोडसाण काडूंक जायना, गायी गूण करूंक जायना. गायाक पल्ले वखद करता, परवां वखद करता म्हळ्यार जाताय? जायना, तक्षण जायची. पापा फ्रांसीस म्हणटालो, डू नॉट लेट द डे एंड विदाउट मेकिंग पीस. शांती जायनासतना तुमी न्हिदोंक वचनाकात. कितें म्हळ्यार जिवीत बारी अस्कत, क्षणीक. जर आयच्या रातीन सावन गेलो जाल्यार कितें म्हणटा? भोवन न्ही भयणीनो, नीज धर्म दिश्ट म्हळ्यार कालें. सदांय सारकें करचेंच न्हय. जर तूं कांय सूख करनासतना 100% जियेताय जाल्यार तें कोणाकय साध्य ना. तें मात्र पवित्रपण म्हणचें न्हय. पवित्रपण राजी जावच्यान आसचें. म्हळ्यार जर आपणें सूख केली जाल्यार सूख वळखून घेवचें. जर आनेकल्यान सूख केली जाल्यार ताका बगसूचें. हाका म्हणटात धर्मदिश्ट, हाका म्हणटात पवित्रपण, हाका म्हणटात सांतीपण. सांत भोगतो हर एका दिसा हर एक आपत्याक कुमसराक वेताले. पण आज आमी तांकां आल्तारीर दवरून मान करता. जर तांकां कुमसराची गरज इतली म्हूण भोगताली जाल्यार, ते इतले अस्कत म्हूण भोगताले जाल्यार म्हाका आनी तुका कशें भोगून वचो? भोवन न्ही भयणीनो, सांतीपण म्हळ्यार आल्ली पुरा मागणी म्हणची, नवे नाकवेचे, रैतिरेकवेचे, मिसाक वेचे न्हय. सांतीपण खंयच्यान आटापता? सांतीपण मोडलेलो संबंध नवो करच्यान आटापता. आल्तार पवित्र वय, तशेंच तुजो भावी भयणी पवित्र, ताकाय देवाच्या सारक्यान आनी स्वरुपायेन रचला. मागण्यांत आमचे हात आमी उबारच्या पयलें आमची काळजां बोगसणेन आमी उबारया वा उक्ती करया. करया गे, करया. भोवन न्ही भयणीनो, आयच्या किर्तनाचो श्लोक आसा, तूं सोम्या जर खोटेपण लेखशी, सोम्या तुजे मुखार रावत कोण? कोण्णी रावोंक साध्य ना. हांव खंडीत रावोंक साध्य ना. आनी आमी हर एकले प्रामाणीकपणान वळखता जाल्यार आमी कोणीय देवा मुखार रावोंक साध्य ना. जर देवान आमच्या शिक्षे प्रमाणे, आमच्या पातका प्रमाणे आमकां शिक्षा दिवची जाल्यार, कित्याक आमी तितले अस्कत. जर ताणें आमकां ताचे मुखार रावोंक सोडलां जाल्यार, जर ताणें आमकां बक्षिलां जाल्यार हांवें न्ही तुवें कितें करनाका. तर आतां हें किर्तन आमी मागया. श्लोक. तूं सोम्या जर खोटेपण लेखशी, सोम्या तर तुजे मुखार रावत कोण? तूं सोम्या जर खोटेपण लेखशी, सोम्या तर तुजे मुखार रावत कोण? पाताळांत हांव सोम्या हांव तुका बोब मारतां. सोम्या आयक म्हजो ताळो, तुजे कान चीत दिवन दीत म्हजे कलते विनतेच्या ताळ्याक. तूं सोम्या जर खोटेपण लेखशी, सोम्या तर तुजी मुखार रावत कोण? तूं सोम्या जर खोटेपणा लेखशी, सोम्या तुजे मुखार रावत कोण? तुजे लागीं आसा देखून पातकाचें बोगसाणें, आमकां आसा तुजी भयभक्त. तूं सोम्या जर खोटेपण लेखशी, सोम्या तर तुजे मुखार रावत कोण? म्हजो आत्मो सोम्याची वाट पळोवनूच आसा.
ताच्या उतराचेर म्हजो आत्मो बरो वसून रावला. केदना फांतें सायत अशें म्हणून पाऱ्यागार आशेवन आसता, त्या वरनी चड म्हजो आत्मो म्हज्या दनयाक आवंडेवन आसा. तूं सोम्या जर खोटेपण लेखशी, सोम्या तर तुजे मुखार रावत कोण? ये इस्रायेला, सोम्याची वाट पळोवन राव, कित्याक ताचे लागीं आसा काकूळ. संपूर्ण सुटका ताचे तावनूच लाभता. तोच इस्रायेलाक तिच्या सर्व खोटेपणांतली सोडयतलो. तूं सोम्या जर खोटेपण लेखशी, सोम्या तर तुजे मुखार रावत कोण? महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर प्रितेश स्टीव क्रास्ता कर्मेलीत, केन मिनेझस मुंबई आतां दुबय तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता उर्बन आनी आशा डिसोजा पेरंपळी तावन, क्रास्ता कुटाम वामंजूर मंगळूर तावन पुलगत्रीन आसच्या सरत्म्या पासोत मागतना आमी तांचे सांगता मेळोवन तांकां सुमेची काकुळत मागया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. देव बरें करूं.